दोन्ही दोऱ्यो सोडट्यो घातलेले पळय तेच्या लॉकिंगाक घातलेले पळय त्यो ह्या दिसांनी पाणी वयतालें फाळक्यान आमी काडटाले खंय वयताले फाळक्यान वयताले सायडीकचे ते ह्या फाळक्यांच्यान भितर सरताले उदक पावस पडटा न्हू पावस पडलो काय चड पावस पडलो काय ना तो होल आहा न्हू तो बारीक आसा सायडीक भायर वचपाक भायर ते व्हळांसून पाणी वचना आनी ते व्हरले अशें व्हरता तुम्ही आणि काट्ट हे आतांच न्ही पयरचो 20 तारखेक पयरचो आणि काल तुम्ही नोटीस केला ना दिसते ते काडटाले सर आमी मागीर अडेजान आमी हे काडपाक पावस तेन्नाच सुरू जालो न्हू व्हडलो मोठो वाऱ्याचे कितले टाकांनी पयलीं नंतर पावले काय त्याच्या नंतर पयलीं पाणी जाताले सारके पावस गबगबीत आनी वारो न्हू भायर सरोकूय हे जाताले आनी वारो आनी पावस येयल्यार अशी जावपाक आमी काडूंक सुरू केले होती काडूंक सुरू करता तरी पावस पडटा न्हू व्हडलो ते सगळे पाणी फाळक्यान वचूं लागले काडटा फाळक्यान वचना बरोबर वाऱ्याचे टाकून ते एडीक गेली ते एडीक वचना बरोबर सगळे पाणी भितर येवपाक लागले काही इन्सिडंट घडलो जे चोराव आयल्यान आहा थंय एक फेरीची संग जाली ताची तुमकां कितें म्हणपाचें आसा नाही ही फेरी आसा ती अँकर केल्ली हांगा आनीक रातचे 11 जेन्ना ऑपरेशन काबार जाली तेन्ना 11:30 तांणी नोटीस केले की त्या जे बॉयन्सी जावपा खातीर थोड्योश्यो टाकी आसतात तातूंत भितर एअर टायट टाकी त्यो तातूंत भितर वारें आसले नंतर ही फ्लोटींग बोट फ्लोट जावपाक करता खातीर आनी तातूंत भितर ताणें उदक पळयलें आनी नॉर्मली तें उदक वतालें की बारीक बारीक लिकेजीस आसा तातूंतले हे जे डेकावेले पावसाक पडलेले उदक ते थंय सॅच्युरेट जाता आनी ते तातूंतल्यान वचपाक लागले म्हणून ताणें ते बालद्यांनी काडलें उदक काडलें आनी ताजे नंतर ते न्हिदपाक गेले आनी ते त्या फेरीचेरूच ते न्हिदताले मदीं रातचे 2:00 तांकां फेरी हालपा लागली मातशें टिल्ट जाता अशी दिसली आनी तांकां संशय आयलो की कितें तरी जाला म्हणून ते परत येवन टँकान पळयलें जाल्यार टँक भरलो म्हणजे अर्दो टँक आसा ती बुडपाक लागली म्हणून ते देंवले तातूंत भितर त्या मॅन्युअला भितर आनी तें उदक काडून भायर मारलें पूण तो पर्यंत एक वटच्यान वादळी वारोय आयलो आनी एक वटच्यान उदक आनीक चड भरपा लागलें आनी ते टँकान भितर ते गेले आतां आमकां पळोवपाक जाय ते टँकान गेले कारणान कितें जालें एक सायडीन तो लोड जालो एक सायडीन लोड जातकच ती मातशी टिल्ट जाली टिल्ट जातकच परत आनी उदक सगळें भरलें आनी ती मातशी ड्रिफ्ट जाली आनी भितर गेली सो हे आयज ताजें एक पोजिशन आसा तें वयर आसा आनी दुसरें जे इंजीन सायड आसा ते सकयल गेल्लें आसा हेवी आसली कारणान आनी ती त्या टाकयांनी उदक गेल्ली कारणान सो आमी आतां ते रेस्क्यू करपाक ते साल्वेज करपा खातीर त्यो टिमी आपयल्ल्यो आसात आनी त्यो टिमींतल्यान आयज जेन्ना हांगा मातशे लो टायड जातले ते लो टायड जाता तेन्ना उदका लेवल मातसो कमी जातलो तातूंत भितर 2 टॅक्नोलॉजी पळयतात आमी एक पंटून तातूंत भितर घालपाचो आनी तो मागीर म्हणजे एक सिस्टमांतल्यान वयर काडपाचें तें पोंचान वयर येवपा खातीर आमी जसो गाडयेक लिफ्ट लायता त्या प्रमाणे तो पंटून भितर वचून जो टँक आसता त्यो टँक भितर घालून करपाचें दुसरें आसा ती आमची गोंयान भितर टॅक्नोलॉजीन ना ताका तो बलून सिस्टम म्हणजेच आमी जशी वॉटर बॅड बी आसता तशी भितर बॅड घालप आनी मागीर ताका वारो मारप आनी तें परत वयर काडप सो आमी पळयतात की ज्यो सर्विसीस कोण दिता पयलीं तांचे कडच्यान आतांच आमचे डायरेक्टर उलयल्ले आसात ते पंटो 2 टाकयो घेवन तातूंत भितर थोडें उदक घालून त्या फेरयेच्या पोंदाक वतकच ताका ऑटोमॅटिकली वारो घालून ते वयर काडटा तेन्ना तें उदक भायर पडटा आनी तें वयर येता सो साल्वेज करपाचो पूर्ण आमकां हें आसा की इंजीन जातलें साल्वेज आनी बाकीचें फक्त आमी पळयतले की मागीर एग्जामिनेशन करतले रिजन हाचे फाटल्यान कितें उदक त्या टँकान कित्याक लागून वता जर सायडीक दवरिल्ले जे वेंट आसात ते बंद जाल्ले ते नोटीस केले ना नेग्लिजन्स जालें काय कितें लागून तें कारण आमी जेन्ना ह्या हाजेर एलिवेट आसता पळय
ताजे सकयल एक टँक आसतात हे ते एलिवेट्स ते ओपन केले जाल्यार सादारण 2 इंचाचो ताका बॉर्डर आसता. जो पर्यंत 2 इंच वयर पावसाचे ह्या हातून भितर उदक साचना तो पर्यंत त्या टँकान वचपाचो प्रश्न आसता. आनी इतलें उदक पावसान म्हणजे एखादे वेळेस सारकोच ढगफुटी बी जालें जर जाय जाल्यार वचपाचें खबर ना राती कितलो हेवी पावस पडटा. सो अदमास सर केन्ना मेरेन ती फाल्यां पर्यंत वतली. आयज रातचें सगळें ऑपरेशन सुरू जातलें. आमी हायर करपा खातीर सर्विसीस घेतिल्ले आसा. एक्सपर्ट हे जे ह्या हातून भितर आसात जे साल्वेज करतात ते करतले. आनी अदमासी जितली फेरयो आहा ताचेर इन्स्पेक्शन बी जातले जे ओल्ड फेरी तेजें ऑडिट जाल्लें आतां परत एक फावटी सेफ्टी ऑडिट जातलें आनीक आमचे बाकीचे इक्विपमेंट्स कितें आसा हे सगळें टेस्टींग जातलें आनी ताच्या नंतर परत एक फावटी वी वील नॉट टेक ऑल म्हणजे कोणाक सेफ्टीच्या वरच्यान आमी कॉम्प्रोमायज करचे ना. हे पयली फावटी जाल्लें आसा आनीक ताजे रिजन्सूय काडटले वेदर जे वेंट आसात ते वेंट बंद जावन हांगा उदक सॅच्युरेट जालें आनी ते मागीर टाक्यान गेले काय कितें पळयतात. आनी बाकीच्या फेरीबोटीन आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. उदक जर मोठ्या प्रमाणांतून गेलें जर जायत ते वेंटांतल्यान पास जाता. सो ते सांगताले की त्या वेंटाक जी पायप आसा ती बारीक आसा पूण अजून पर्यंत इतके वर्सां 15 वर्सां जालीं त्या फेरीक अजून पर्यंत कांय प्रॉब्लम जाल्लो नाशिल्लो. आतां पयली फावटी हो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. वॉट वेंट रॉंग हे आमी पळयतले. येस थँक्यू सर.